हे पावटी मुगे गोंयकार मोगा बाबडी आनी डायरेक्ट सांग जितली जाण प्रोटेक्ट केले आनी तितली जे आमदार आमी वोट करून निवडाय नाळोली आनी तेंच सांगाता गोंयकार एमएलए बारो आमगे घार घारांत 3 महिने भोंवडोली वोट कोराय निवडाय नाळे तो काँग्रेसा जावं ना आम आदमी जावं खंयचे पार्टी जावं इंडिपेंडंट जावं जे मनीस बीजेपी गेले ते मनीस परतून 2027 इलेक्शनाक बसले आनी तुमी गोंयकाराचे प्रोटेक्ट केले ते मनीस तेंच सांगाता आमगे देर देरान घार घारान भोंवले तेका वोट कोराय म्हूण जाल्यार हांव त्या गोंयकारां पासून आमगे देरांतू धाडायतलो कारण आख्ख्या गोंयां मुगेली फॅमिली जायते कोडी आहा. पयले सांगता बीजेपी ते गेल्याय ते आमदारां तुमी सपोर्ट करूं नाकाय कोणाले देर देरां भोंवू नाकाय तेंका बायकॉट कराय ते काँग्रेसाक तिकेट घेवन बसूं ना आम आदमी बसूं ना इंडिपेंडंट बसूं डायरेक्ट तुमकां सांगता हांव कारण हे सोयतान आमकां नाकाय तुमकां जाय जाल्यार नेय मनीस इंडिपेंडंट बसुयाय आनी मागीर तेंकां काँग्रेसाक जॉयन जावपाक दियाय. काँग्रेसान ह्या मनशांक तिकेट दिल्यो काँग्रेस आमी भायर मारपाची डायरेक्ट सांगता काँग्रेस भायर मारपाची काँग्रेसान असो सोयताना दिवपाचें कारण आमी काँग्रेस मू तेंकां वोट कोताय आनी हे मागीर तितू जमताय तें बरें. हें राहुल गांधी दोळे खोळ्ळे सोनिया गांधीचेय दोळे खोळ्ळे भिकमा गांव गोंयां येताय वोट कोराय म्हूण पूण आतां हे गोंयकारां आदार तेंचो जावो ती कोण येयलो न्हय सुसेगाद टिवीचेर पसून न्यूज चोयताय तशें एक आमदार पासून फुडें सरलो ना दुसरे मनीस सरले ते पयली जिकोन पेडार जाले ते येयले जायत जा कितें जावं ना चेचिल बाब चेचिलाय चेडूं विरेश बोरकार हांव हेट कोता विरेश बोरकार पासून येयला त्याक पासून सलट मारता कितें जावं तो बाबडो हांव तेका हेट कोतालो तरी पूण तो पासून येयला. दुसरे आमगेलो हो येयला विजय सरदेसायान देखून उलयला तो बाबडो हिंदू तेणी पासून काळजांत ना तेका देव बरें करूंक ना आनी तेमी सगळे गोंयकारांक ट्रास्ट कारण जायते पळय हें केलां तें सदां गोंय सायबान तुमचे बेसांग घालू आनी एक सांगता तुमकां हांव गोंय सायबा हेस्ता रिजर्वेशन सिटां पाद्री बावांक आनी बिशोपा सांगता हांव तेंकां धरपांनी तेंगे ते चोरयेचे पयशे गोंय लुटून हायलो डोनेशन मेळटा म्हूण तुमी तेंकां रिजर्वेशन सीट दिना कारण डायरेक्ट पाद्रीन दोत्तोलो बिशोपा दोत्तोलो पाद्रीन दोत्तोलो डायरेक्ट हांव क्रिस्तांव जावन मागीर क्रिस्तांव म्हाका हेट देव केल्या कोता येता हांव कॅर करना पयलें सांगना पाद्री बावन ते कोडे इजमोल घेवन ते चोरये पयशे इगोजी दवरनाय ते पूण तुमी हांय नयताय ते इगोजी नांवान देवा नांवान घेताय तुमी बिशप हांय नयता आपणें तिजोरी भरता आनी तुयी तींत बेदीकू आहा म्हाका दिसोता आरएसएसा तुयी बेदीकू आहा पूण ते सुवातेर तुमी खोरें दवरताय जाल्यार जे रस्त्यार भीक मागताय भिकारी हाड्यांनी 200 मोरी कोद्याल घालीन त्या भिकाऱ्यांक तिंग बसूं जाय तेंकां रिजर्वेशन दवरय आसा हांव तुमकां तेंकां दवरय ना जाल्यार कोण पयली येता तेका पयलीं बस दी मुखार बस तो एमएलए जावं सीएम जावं कोण जावं तुमकां रिजर्वेशन ना पयल्यो पयल्यो पयली बस आख्खे रातभर थंय लोक बाबडो रावता आपणा मीस मेळत गामू आयज दिसा वयता दुस दिसा सकाळ मीस मेळटा गाम तेंक बाबड्या मेळना तेंक बाबड्या उबो रावन मीस चोयचें पडटा आनी तुमचे असो चोरां चोन खाताय तेंकां बरी बरी तुमी जेवण जेयताय तेंकां हे पाटी करपाक जायना आनी हांव डायरेक्ट हे पाटी सांगता पाद्रींशी हांव येतलो इतल्यान मुगे मोगा बाबड्या तुमकांय लास्ट सांगता हे चोर एमएलए काँग्रेसाचे तीं बीजेपी गेले ते तरी रिजायन जाल्ले सरकार पडटालो सीएम काबार सीएम झिरो ऑटोमॅटीक तेका अरेस्ट करूंक मेळटालो पूण हें तेणी केलो ना तेंकां करोडांक पयशे मेळ्ळे तेंकां भिरांत दिसलो आनी हे प्रोटेक्ट पासून तुमी ते तुमी वोट करून निवडाय नाळो ते आमदारां घरांक वचपाक पूण तुमी तेश केलें ना रस्त्यार गेले बरी भाशेन केलें ना थोड्यान म्हणटा लफडी केले कितें जावं पूण आतां पीसफूल तुमी हें कोराय तुमी जायते जाणांकूय त्रास केले जावं गोंयकार गोंयकार बायलांकूय चेडवांकूय जावं दादल्यां जावं इस्कला भुरग्यांकूय मातशें त्रास केले तुमची मातशी थंय मिस्टेक आहा ती बाबडी गोंयकार आहाय ती हूंय तरी वयताली अशी तशी तुमी तेंकांय बाबडे हें केली व्हडली गाडी बी हाडायल्यार नो प्रोब्लेम आसलें पूण कितें जावं शांतीकायेन आनी हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम बाबड्या काळजांतल्यान देव बरें करता तुमकां थँक्यू वेरी मच आनी शांतीकायेन राव येता कितें करपाक पळय आनी ती आतां हांव मागड्यांक बसून हांव करतलो फेसबुकाचेर अशी ना आतां युट्यूबार विडियो येयत घडये फेसबुकाचेर अशी ना निचो केलो तेंकां 3 तारीख जाचे पयलीं हे आमदारां आनी एका वेलेंकारान ती आनी एकली कोण बायल उलयता आनी तेंकां बेडार उडोवन पॅरलायज दवरून आनी ना म्हजी नांव काडया आनी उडय 3 तारीख जाचे पयलीं तुमचो पारेडी राय त्या करोडान लाखान पासून पयशे पळया ती सालबार जावपा ना जे मेरेन गोंय सायबा कुडीची हात धुवन ती गुन्यांव भोगसण मागनाय न्हू ते मेरेन ती बेडा वयली उठपा न्हय
वो आमगेलो पारेकारा नाका आदिका नाक्के गोंय बोण आयलोलो गोंय साहेबाक रेडी काड म्हूण गोंय साहेबान तेका आख्खो गोंय बोणाय न्ही अमेरिका बोणाय तेका तेसो वळवळ्या मरण मेळना तेंय सीएमांकू येसलीं हांव डायरेक्ट फेस टू फेस सांगोता देव बरें करूं काळजांतल्यान आय लव यू तुमकां.